बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या भाव भयणानो, सगल्यांक तुमकां देव कृपेन बोललो दीस आवडेता. जेजू आमच्या मोगाचे इश्टा सांगाता हो शिव वेल सारूंक आमी सगोट एकठांय जाल्या. जेजू आमचो इश्ट सुखान तसो दुखान आमकां आपलो सांगात दिता. हो पवित्र वेळ ताचेंच एक मोगाचें देणें म्हूण वळखून घेवन ताच्या सांगाता पवित्रपणान हो वेळ सारूंक आमचें काळीज मन शांत करून तयार जावुया. गीत गावुया. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमची मोदें, तुजे सोबतेन आमकां बोर, राव तूं आमचे सोबीत. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमची मोदें, तुजे सोबतेन आमकां बोर, राव तूं आमचे सोबीत. तूं एक जिवे उदो सस्ना वावतीजो भुसवंडार आनी बुद्धीना सगळेंच तुजो येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमची मोदें, तुजे शक्तीन आमकां बोर, राव तूं आमची सोबीत. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमची मोदें, तुजे शक्तीन आमकां बोर, राव तूं आमची सोबीत. हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया. भोव मोगाल बाबा, तुजीं भुरगीं ह्या वेळार एकठांय जाल्या. एकाच मनान एकाच काळजान तुका वंदूंक नमन करूंक. भोव मोगाचे जेजू आमचे इश्टा, ह्या शांत वेळा पासत तुका आमी आर्गां दिता. उंड्याच्या रुपान ह्या पवित्र वेदीचेर हाजीर जावन तूं आमकां भेटूंक आयलाय.
तुजो सांगात तूं आमकां सदांच दिताय. तुका आमी वंदिता, तुजी स्तुती गायता. तुज्या विचून काडलेल्या सिसांक तुवें सदांच सांगात दिलोय. तांकां बासायलोलो पवित्र आत्मो तुज्या बापान तांकां पाठयलो. आमकांय तूं तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी शक्तीन भरताय म्हूण आमी दिनवासता. आनी आमचें सोर जिवीत तुज्या हातान घालता. आमची अस्कोताय, आमची भिरांत, आमची पिडा, आमचें आख्खें जिवीत तुज्या मुखार आमी हाडटा. आनी व्हड भक्तीन आनी खालतेपणान आमी तुका नमस्कार करता. गीत गावया 11. देवा तूं आमचो ओरो. देवा तूं आमचो ओरो, तुका भुसूंक बंदूक येता. देवा तूं आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोंक दिता. देवा तूं आमचो ओरो, तुका भुसूंक बंदूक येता. देवा तूं आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोन दिता. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. देवा तूं आमचो उस्वार, तुजो पोरसूर भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार, तुजी मदत मागूंक येता. देवा तूं आमचो उस्वार, तुजो पोरसूर भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार, तुजी मदत मागूंक येता. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. प्रितीच्यानो, आमी सगलीं सोम्या जेजूची पाटलावदारां
जेजू आमचो सोमी मनशाचें सैम घेवन आमचे मदें आयलो. ताणें मरणाची जैत व्हरून आमकां कालोखांतली उजवाडांत हाडलीं. आनी हेच पळसोलान आमी आमचें जिवीत जिवंक तो आशेता. कित्याक ताका जाय आमी सगळ्या वेळार सासणाच्या जिविताक तयार आसलोलीं. पूण जायते फावटी जेजूचो पळसोल तोंडार घेवंक खुशालकायेन जिवाचे स्वातेर तोंडार कालोख हाडून आमी जियेल्या. दुसऱ्यांक उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान आमी दूख दिलां. अशें आमी आमच्या सोम्याक दुखयलां. आमची पातकां वळखून ताची दूख धरूंक आमी फाटीं सरल्या. पातकाच्या काळोखांत जिवन आमी ताच्या सोडलीं पयस गेल्या. हे वेळार आमच्यो चुकी वळखून घेवया. आनी कोणाकूच दुखयला जाल्यार हे वेळार आमी जेजूक सांगुया आनी आमच्या दुस्मानांक बोगसुया. जेजू, तूं आमचो सोमी, आमचो देव. सदांच आमी तुजीं बरेपणां तुजो मोग अणभवता. जेजू, तुजी काकलूत आमी चाखता. सांडलोल्यांक तूं आलाशिरो. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सानिनाय. कितलो तूं मोवाल दयाल देव आमचो. आमच्या जिविता खातीर दोनया आमी तुका आर्गां दिता. सगल्या तुज्या उपकारा खातीर दोनया आमी तुका वाखणटा. गीत गावुया E13 वाकांनी. वाकांनी देवा बाबा, वाकांनी ताच्या पुता, वाकांनी पवित्र आत्म्या, रुचनाराक मोय मार्गा, आपणायली ताची भुरगी, वाकाणू ताका सोदा, तारुकाक वंदन दिनवास, सोडयली बाबूय ताची, ताचेरूच देवूक विस्वास, मोगाच्या आत्म्याक वंदन, काळजाच्या धुलो पावण्या, काळजाचे मानोन गायो. आतां आमी देवाच्या उतराचो पळसोल भोगतल्या. देवाचें उतर काळजान बागलून तयार जातना पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. आनी देवाचें उतर आमी आयकुया. जुवामाचें शिव वर्तमान 22:10 वळी 22 ते 30. हिणबाळ्याच्या सोमयार जेरुसल्यान बेटोनेचो उत्सव चलतालो. जेजू देव मंदिरान सोलोमनाच्या तारांगणांत
भोंवतालो तेन्ना ताच्या भोंवतणी एकठांय जावन जिदेवांनी ताका म्हळें, केन्ना पर्यान तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून तांकां परतिपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां, तरी तुमी भावात दवरिनात. म्हज्या बापाची नांवीं हांव करतां तीं कामां म्हजे विशीं गवाय दिता. पूण तुमी भावात दवरिनात, कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतलीं न्हय. म्हजीं मेंढरां तीं म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. आनी तांकां हांवें सासणीक जिवीत दिलां आनी तीं सासणाक इबाड जावचीं नात. आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोणूय चोमून व्हरचो ना. म्हज्या बापान तीं म्हाका दिल्यात. तो सगल्याहून व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं तांकां कोणाच्यानूच चोमून व्हरूंक जायनात. हांव आनी बाप एक. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर ल्हानसो नियाल करुया. एका अपंगूळ भुरग्याचो बापूय ताचे खातीर झुजून एके भाशेन ताच्या नशिबान सुफळाय घालूंक वावुरता. जो इश्ट ह्या भुरग्याक ह्या ताच्या बापायक लागून जिवितान मेळटा तो पळोवन दुसरीं थोटाकतात. हें सगलें कशें घडलें हो प्रश्न जायत्याच्या मनान जालो. पर्पल फेस्त ह्या कार्यक्रमान जायत्यो स्पर्धा आसल्यो. तातूंत हो भुरगो गाजलो. ह्या भुरग्यान आपल्या बापायचो ताळो आयकलो आनी ताच्या सांगण्या प्रमाणें तो चल्लो. आयच्या वाचपान आमी आयकता, संवसारांतली कसली शक्ती, बापाचो अधिकार आमचो वेलो कोणाच्यानूच काडूंक व्हरूंक जायना. आमचो सासणीक तेवो बापाच्या हातान सुरक्षीत आसा. ताचो ताळो आयकतात तीं तांच्या सांगण्याक पाळटात तीं भिरांती विणे जियेतात. पूण देवाची भिरांत तांकां आसा. पयलीं क्रिस्तांवां जेजूच्या शिकवण्यांतल्यान कशीं जियेलीं, आव्हानां आपणायलीं आनी सभा घडली हें आमकां मेळटा. तेच बरोबर जिवामाच्या शुभ वर्तमानान आमकां आमी जेजूची म्हूण उगडास करता आनी देवाच्या हातान एकदमूच आमी सुरक्षीत उरतलीं अशी खात्री दिता. गीत गावया B7 तुझें नांव सर्वेस्परा. Tuce no sorvesporam, sodagal vorcatelio, tuce
सदांच तुझें नांव वयर काडटेल्या सर्वेस्पराक मान फावो आमचो ताचो ताव आमच्यान घेवंक नजो तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या तुजो वावर सदांच परगटेल्या तुज्यो करण्यो दोकोल करटेल्या तुजी महिमा पागयतेल्या तुजी वचोर्या गाजयतेल्या तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या काळजान ताम तुका वाकांटेल्या भोक्तीन तुजो उगडास करतेल्या तुजी पवित्रताय उद्गारतेल्या तुजी कीर्ती सदांच गायतेल्या तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाल वयर काडटेल्या आमची मागणी बापाक उबारुया. दर एक मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावनी. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शिव वर्तमान परगटचें काम व्हडे जतनायेन आनी जबाबदारेन पाळूंक आनी अशें देवाच्या उतराचो गोडसाण आपल्या पोरचेक वांटूंक तांकां धीर बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब: दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. दर क्रिस्ती घराब्यान आनी समुदायेन देवाच्या उतराक केरीत मानाचो जागो दिवंक आनी ह्याच उतरा प्रमाणे चलूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया.
जबाब दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐकून घे. हॉस्पिटलांत, जाणट्याच्या घरांत आनी घरांनी तरेचे कोश्ट पिडा सोंसतल्या भाव भयणांक दुनिया तुजो पेकोणेचो हात लावन तांकां भलायकी फावो कोर म्हूण तुज्या लागीं प्रार्थून मागता हांव. जबाब दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐकून घे. बाबा, केरीतपणी आमच्या तरणाट्या पासत मागता हांव. तांणी सदांच तुज्या पावलांनी चलूंक तुजो पाटलाव करूंक तांकां तुजे कृपेचो आलाशिरो फावो कर. जबाब दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐकून घे. तर ही सगली मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.